नमस्कार. RDXच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमका सगळ्यांक येवकार. पळया मुखेल खबरो. सरकार पंचायत आणि ग्रामसभा हांका समान अधिकार दिवपाचो यत्न करतले, भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार. मायनिंग विशयाचेर केंद्र आणि राज्य सरकार गोंयचे जनतेची करता फकाणां, क्रिस्टोफर फोन्सेकाचो आरोप. 29 ऑगस्टाक पणजे शारात काडटले विराट मोर्चा. आणि सी स्कॅन प्रकल्प नार्वे गावात जावचो न्हय, नार्वेच्या लोकांची मागणी. आता पळया खबरो विस्तारांत. पंचायतीक चढ अधिकार मेळपाक जाय हातूंत कांय दुबाव ना, मात सरकार पंचायत आणि ग्रामसभा हांका समान अधिकार दिवपाचो यत्न करतले, अशें मत भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी उक्तायला. अधिकारांचो गैरवापर करप्यांक लागून सगळ्यांचे अधिकार रद्द करूंक शकना, अशें तांणी फुडें म्हळां. बांबोळेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. डेव्होल्यूशन जावंक जाय, तांकां सगळी ताकद एम्पावर करूंक जाय, हातूंत मुळीच दुबाव ना. पूण दुसऱ्या बाजून तांचे जे ग्रामसभा जातात ते ग्रामसभा तांच्या नांवान खापर फोडटात न्ही. पंचायतीच्या ग्रामसभाचें म्हणणें आसा की तांकां तुमी चड पावर दिल्यात आनी माथ्यार बसयल्यात. त्यामुळे एज गव्हर्मेंट वी नीड टू मेंटेन द बॅलन्स. हांव फुडल्या आठवड्यांत सालसेतींत वता, सगळ्या सरपंच, पंच, डेप्युटी सरपंच हांव दर तालुक्यांनी वता. म्हाका दिसता फुडल्या आठवड्यांत केन्ना तरी हांव सालसेतींत आसा. त्या दिसा ह्या विशयाचेर चर्चा जातली. ग्रामसभांनी येणाऱ्या गोश्टीचेरूय चर्चा जातली. पूण ते पावर जर कोण गैरवापर करता जाल्यार मागीर प्रश्न येता न्ही. आनी जाता कशें, गैरवापर करणारे 4 जाण आनी ते मागीर हायलायट केलें वता. पूण 4 जाण गैरवापर करता म्हणून सगळ्यांकूच दिवप ना, हें कशें जातलें. RTIचो गैरवापर करणारे 2 जाण फुडें आसतील म्हणून RTI विड्रॉ करुया, हें जावं शकना न्ही. डेमोक्रेसी मरे, लोकशाही मरती. मायनिंग विशयाचेर केंद्र आणि राज्य सरकार गोंयचे जनतेची फकाणां करता, असो सणसणीत आरोप गोंयच्या मायनिंग लोकांचो मंचाचे फुडारी क्रिस्टोफर फोन्सेका हांणी केला. इतले दीस सरकाराचे आयकून रावले, मात आतां थंड बसचेनात अशी शिटकावणी दीत 21 ऑगस्ट ते 28 ऑगस्ट मजगती रस्त्यार येवन मायनिंग पिडेस्त भाग बंद करतले आणि 29 ऑगस्टाक पणजे शारात विराट मोर्चा हाडटले, अशें तांणी सांगला. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. आयज सकाळी आमी पणजे एक जाहीर सभा घेतली. सगळे मायनिंग कंपनीज आणि मायनिंग क्षेत्रांत वावुरपी तांच्या फुडाऱ्यांची, आणि एक सगळ्यांक स्पष्ट म्हणल्यार अति स्पष्ट जालें की मायनिंगेक लागून गोंयची आर्थीक जी मांडावळ टोटली हल्लेली आसा आणि लोक सारको त्रासांत आसा. गेल्या 12 म्हयने मायनिंग बंद जावन लोकांचो आर्थीक फाटीकाणो मोडून उडयला. आणि हेका कारणभूत श्री मनोहर पर्रीकर BJP सरकार आणि दिल्ली आसा तो UPA सरकार, हे दोगूय काँग्रेस सरकार आणि BJP सरकार दोगूय मेळून आसात. मेरेन सरकार गोंयचो आणि केंद्र फक्त फकाणां करूंक लागल्यात लोकांची, आणि फक्त फोटी आणि पोके आश्वासनां दीत येयल्यात. हे आमकां मान्य ना. लोकांचो पाठिंबो मागतात की आमी इतलो तेंप कर्णावतार घेवन आमी ओगे सोशीत रावल्यात, हे सोंसपाचें बंद करया आणि 21 ऑगस्टाची तयारी करया. 21 ते 28 ऑगस्ट आमी रस्त्यार येतले. दर दिसा तालुक्या फाटल्यान तालुक्या, मायनिंग तालुक्या आमी बंद करतले. तें जालें एक. आणि 29 ऑगस्ट ब्रेस्तार पडटा. 29 ऑगस्ट ब्रेस्तार पडटा. आमी पणजे उलो मारला सगळ्या लोकांक, चलो पणजे. आणि पणजे शारांत एक मोठो विराट लोकांचो मोर्चा आमी हाडटले. आणि मागीर लोक थारायता त्या हाचेर लोकशाही पद्धतीन
आमची चळवळ जातली. हे सारकें निश्चित एक रिझॉल्व विथ अ फर्म रिझॉल्व दॅट मायनिंग मस्ट स्टार्ट अँड दे कॅनॉट बी टू थिंग्स अबाउट इट. मरीन सर्व्हिसेस प्रायव्हेट लिमिटेडाचो सी स्कॅन हो प्रकल्प नार्वे गावात जावचो न्हय अशी भूमिका नार्वेच्या लोकांनी घेतल्या. हो प्रकल्प आयल्यार निसर्गीक सौंदर्य आशिल्ल्या नार्वे गावाचे बरेच लुकसाण जातले अशें तांचें म्हणणें आसा. गांवच्या कल्याणा खातीर सरकारान तशेंच थळावे पंचायतीन यत्न करून हो प्रकल्प बंद करचो अशी लोकांची मागणी आसा. नार्वेच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. नारवा विलेज आसा आनी ग्रीन बेल्ट आसा. हांगासर आमी आयकलें एक प्रोजेक्ट येवपाचो आहा. तो आनी तेन्ना तो प्रोजेक्ट आसा पळय तो चारकोल, शिप बिल्डींग, ड्राय डॉक आनी बालास वॉटर हो पळय जेन्ना प्रोजेक्ट पळय नार्वेन आमचे येतलो तेन्ना लोकांक हेजो इफेक्ट खबर ना. म्हणटकूच हेजो बॅड इफेक्ट खूब आसा. जेन्ना चारकोल जातलो पळय जेन्ना स्मोक वयर येतलो, कोळसो येतलो आनी कोळसो येयल्या कारणान टोटल सगळें पोल्युशन आसा तें हांगासर नश्ट जातलें. जेन्ना ते बालास्ट टँक्स आसा पळय ते सी लेवलाचे हेका पोंदसून ते एक्सपोर्ट करतले माल आमचो चायना जपानांसून हांगा हाडटले आनी तितून पळय कितें येता सगळें पाणी हांगासर सोडलें काय हितून ते व्हायरस जो आहा ह्या दर्यान वचून सगळें हेका नश्ट जातलो. म्हणजे एक जीव जंतू न्हू सगळ्याक इफेक्ट जातलो हेजो. म्हणटकूच आमी एक कितें सोल्युशन घेतलेलें आसा पंचायतीक की हो असले प्रोजेक्ट पळय आसा न्हू ते आमच्या नार्वेन नाका. आतां फॉर एग्जाम्पल जी पळय एरिया आसा पळय तेणी 2 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया घेतलेली आसा. ते हितूनच जी आसा पळय ती एग्रीकल्चर म्हणून आसा. ह्या प्रोजेक्टा बद्दल सरपंचान आमच्या गांवान येवन सगळी मिसगायड केल्ली आहा. एक 500 लोकांक अवघे कोणा आपले मनीस आहा तांकां कलेक्ट केले आनी तांकां सांगलां तुमकां जॉब दिता हें दिता म्हणून सांगलें आनी कॅप्टन मेहता घेवन तेंच्यांनी मिटींग घेतली आनी गुपीत सगळें हें केलां सरपंचान. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार आमची झाडां आहा पळय न्हू दर्यावेली झाडां सगळीं कट केल्या आनी थंयसर सगळे मॅनग्रोव्स केल्या आनी सगळून शेवाळ हाडून हे करून झाडां सगळीं मारले आनी रस्तो केल्लो आहा थंय. बालासिंग जो प्रोजेक्ट हे हाडूंक सोदता त्या प्रोजेक्टा खातीर फाल्यां शीप येतल्यो हे येतल्यो ते इन्वायरमेंट ते कितें हाडीत आनी उदकाचें कशें तुका पोल्युशन करीत हेजो तर विचार करपाक करी सारकोच ना. त्या खातीर हो प्रोजेक्ट आमकां कायमचो हांगासून हद्दपार जाल्लो जावो आनी खंयचेय परिस्थितीन हे प्रोजेक्ट म्हणटा तो नार्वेन जावचो न्हू अशीच हांव एप्रोचिंग करता आनी विनंती करता सरकारा कडेन आनी प्लस पंचायती कडेन की खंयचेय परिस्थितीन हो प्रोजेक्ट नार्वे जावपाक दिवचो न्हू. आतां तो म्हणटा की आनी आमी बीन जाणा की तो प्रोजेक्ट हे जी एरिया जी आसा नार्वे तोट्यांची ही एरिया तुका इंडस्ट्रियल हेका नासली. ती थंयसर शेतां आसलीं, थंयसर कुळागरां आसलीं, माड असले, आंबे असले, शिवाय काजी असल्यो. तेजो व्हडलो सुजलम सुफलम तो प्रोजेक्ट तो एरिया आसली ती एरिया तेणी तशीच ठेवची. समज ताका जाय जाल्यार एग्रीकल्चर प्रोडक्ट तेणी कितेंय डेव्हलप करचें थंय पण न्हू असलो म्हजो प्रोजेक्ट. फुडल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Stanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Stanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Stanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Stanford.
सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात ताका भावल्या निसळसणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीतकाय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स Missing on 2nd August 2013 at 10:30 a.m. from resident at Alto Toda, Porvorim. Missing person Shri Allabakshi Umakutti. Age 19 years. Height 5.6 feet. Build thin. Complexion whitish. ID mark seen mark above left eyebrow. Language known Hindi, Marathi, Konkani and Kannada. Cloth worn last blue jeans pant, grey t-shirt with red lines on shoulder and blue long sleeve jersey. Contact Rafiq 9260664989, Krishna 9689469021, Stephen 9823008764. विसवा उपरांत सगळ्यांक येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. कुंडय हांगासरल्या कॅडिला हेल्थ केअर उद्देगांतले कंपनी वेवस्थापनान जुलय म्हयन्यांत निलंबीत केल्ल्या 5 पदाधिकाऱ्यांक परत कामाचेर घेवचे अशी मागणी कॅडिला हेल्थ केअर संघटनेचे ॲडव्होकेट अजित सिंग राणे हांणी केल्या. तशेंच सरकारान जर ही मागणी मान्य केली ना जाल्यार मोर्चा काडपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. हेल्थ केअर एम्प्लॉईज युनियन आसा न्ही ते युनियनाचे रायट्स सरकारान रिकॉग्नायज करचे आणि भितरले 5 जाणांक सस्पेंड केल्ले आसा माझ्या ऑफिस बेरर्सांक. 5 जाण भितरले 4 जाण ऑफिस बेरर आसा तेंची नांवां हांव तुमकां सांगता. विनोद कुंडयकर प्रेसिडेंट, मागीर समीर बोरकर जो आसा न्ही तो ऑफिस बेरर, मागीर गिलबर्ट फर्नांडीस आणि एडिसन फर्नांडीस. आता एडिसन आमचो फर्नांडीस आसा तो ट्रेजरर. समीर बोरकर, मागीर ना शैलेश बोरकर, मागीर एडिसन फर्नांडीस आणि गिलबर्ट फर्नांडीस आणि मुस्तफा म्हणून आसा एक. ही इज अ मेंबर. बाकीचे आसा सगळे ऑफिस बर. लास्ट वन इज मुस्तफा, मिस्टर मुस्तफा इज अ मेंबर. सस्पेंड केलेला आसा आणि मनोहर पर्रीकरान तांकां सांगले की तुम्ही माफी मागा कंपनीची
फॉर नो ऑफेन्स ऑफ देअर त्यांची कसलीच चूक नसतना कायद्यान झगडटा म्हणून तांकां माफी बरोवन दिवंक सांगली आसा आनी तेंच्यांनी त्या प्रमाणे सीएम सांगता म्हणून एपोलॉजी बरोवन दिल्ली आसा आनी तांकां मागीर दुसरे दीस सोमारच्यान घेता म्हणून सांगलें हे शेनवार दीस जाले आयतार दीस फोटो काडलो सोमारच्यान तांकां घेता म्हणून सांगलें माफी दिल्या नंतर आनी सोमार दीस तांकां घेवंक ना बाकीच्याय भुरग्यांक घेवंक ना कळ्ळें म्हणजे इट इज समवेअर इन द मंथ ऑफ जुलै 15-16 म्हणजे 14-15-16 आर द जुलैचे सगळे डेव्हलपमेंट आसा आनी हे भुरगे जे आसा न्ही ते अजून भायर आसा माफी दिवन सुद्धा जे आसा न्ही तांकां भितर घेवंक ना त्यांना सस्पेंड केलं होतं त्यांना सस्पेन्शन त्यांचं मागे घेतलं पाहिजे म्हणजे ज्या डेटला सस्पेंड केलं होतं ना त्या डेट पासून मागे घेतलं पाहिजे एक युनियनचे अधिकार त्या युनियनच्या अधिकाऱ्यांना दिले पाहिजे का आणि सांगतात की आता सरकार काय करतं एखादं युनियन आलं ना मध्यंतरी ते युनियनला बाजूला काढतं त्या युनियनच्या नेत्याला तरी बाजूला काढतं म्हणजे क्रिस्टोफर फॉन्सेकानं पण तिथं वास्कोच्या केसमध्ये जुवारीच्या केसमध्ये त्यांना बाजूला काढलं या केसमध्ये मला बाजूला काढलं आणि त्याचा परिणाम काय वाईट परिणाम काय झाला आता कुंडे इंडस्ट्रियल इस्टेट मधले नेस्ले मधले बाकीचे मग ते सगळेजण तो विचार करायला आला आता इथून पुढे आम्ही घेणार नाही काय ते त्यांना जर घेतलं नाही तर आम्ही सरकारचा निषेध करू त्यासाठी आम्ही काय पूर्ण गोवाभर आम्ही यात्रा काढू मानव अधिकाराच्या संदर्भात औद्योगिक जो म्हणजे दहशतवाद जो चालू आहे ना त्या औद्योगिक दहशतवादाच्या बाबतीत संपूर्ण गोवाभर मानव अधिकार यात्रा काढून राष्ट्रीय समान प्रवेश परीक्षा नीट रद्द करून कथितपणान गुणवत्तेच्या आधाराचेर पदव्युत्तर वैजकी अभ्यासक्रमा खातीर प्रवेश दिवन गोंय सरकारान सर्वोच्च न्यायालयाचो अवमान केला त्या खातीर नीट खाला पात्र आशिल्ल्या MBBS दोतोरांनी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार भलायकी खात्याचे अतिरिक्त सचिव गोंय वैजकी महाविद्यालय तशेंच गोंय महाविद्यालयाचे डीन हांकां सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाचो अवमान केल्ल्या खातीर कायदेशीर नोटीसो दिल्यात आमचेर हो अन्याय कित्याक असो प्रश्न ह्या दोतोरांनी केला पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट like to join but have not been allowed to do so since the concerned authorities have not received any instructions from our state government to readmit us back even after 4 days after the order from the state Supreme Court. Yesterday in the High Court, the state government said that they received it yesterday morning and we were told that by today afternoon they would take an action, but till now no action has been taken. The people who were illegally admitted on the state government by the state government are still continuing working in their respective departments even after the Honorable Supreme Court has cancelled their fresh admission and put us back. We have the copy of the merit list of the fresh admissions which clearly shows why Mr. Manohar Parrikar is hell-bent on not giving us our respective seats back. We'll give it to you. We have it with you. I guess we have already served it to you. It was a trick played by the state government to corner us so that we would run short of time and would not be able to do anything to challenge the government's adamant stand as the last date for admissions was 31st July 2013 for all over the country. We were put in such a situation at the last moment by a state government that even after competing with lakhs of All India students and emerging meritorious, we were left with neither an All India seat nor a state quota seat just because the state government had to protect the interests of a few local personal students. Why does the question arise of having less than a month of preparation as claimed by the Chief Minister for those students? In the letter dated 29 May 2013, when the Chief Minister felt that NEET PG would favor senior students, how come he has allowed Goan students to appear more than once through Goa Common Entrance Test all these years, GCT? What was the need to send the file back to the Advocate General again for his second opinion on NEET PG? When none of the states all over India have reverted on their decisions of giving admissions through NEET PG nor NEET UG after the 18 July verdict of the Supreme Court, why the Goa government wants to go against the Supreme Court verdict, thereby committing contempt of court? This issue, which had a clear judgment given by the highest court of India, is being made such a big issue in Goa. The government could have simply followed the directions of the apex court and not created such confusions, thereby playing with the future of 45 doctors. 1 ऑगस्टासावन चालू जाल्ल्या तिसऱ्या राज्य सुरक्षा सप्तका निमतान गोवा कॅना वतीन शुक्रारा पणजेंत काय कॉलेज विद्यार्थ्यांच्या मजतीन जागृताय मोहीम हातात घेतली. 4 चाकी चलयतना चालकान सुरक्षा पट्ट्याचो वापर करचो,
तशेंच दुचाकी चालकान हेल्मेटाचो वापर करचो अशी विनवणी गोवा कॅनाचे वतीन ह्या वेळार केली. तशेंच तांचे म्हत्व लोकांक पटोवन दिले. झेब्रा क्रॉसिंगाचेर वाहन चालकांनी लोकांक वचपाक प्राधान्य दिवपाचेरूय तांणी भर दिलो. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. The Goa State Road Safety Week organized by the Director of Transport from Goa Can, we have taken a decision to be on the street and also to involve the students to understand what is going on the street. As we have seen now from 3 o'clock, many people they just put a helmet because it is a highway. They are not even putting the strap. Secondly, we have found many people not wearing the seat belt. Particularly, we have found government vehicles who are not wearing the seat belt. We have to stop them and remind them that you are a government driver, please put the seat belts. Now, this is a very important point because the number of accidents are increasing, injuries are increasing. One person is dying every 36 hours. From month of January to June, already 120 people have died. So our effort here is that this is not only about putting the talang or the police giving the fines. People have to self-educate, discipline themselves. Road is there, they should use the road responsibly. And today we have got the cooperation of the NSS and Consumer Welfare Cell of Home Science College. We have asked them to join today so they can understand also what is the situation of women. Many women who are sitting on the front seat, they are not putting the seat belt. Many parents are keeping the child on the front seat without seat belt. Now these are very important things that the students should know at an early age. That's why we have requested them to join us, see what is going on, and then write to the government what is their views, how we can improve the situation. And we are confident that if we have this type of actions, people will become aware. A lot of people have welcomed this. They have thanked us that we are reminding them. This is not a question of putting a fine. We want to remind the people that they have to be safe. Today we have got nearly 27 lakh tourists, and we have requested the government of Goa Tourism Department also to put an appeal to the tourists. We have seen so many rent-a-bike tourists are going with a Karishma helmet. It is not a ISI mark helmet and it will endanger their lives. So our appeal to the drivers, riders particularly, and those who are having the vehicles to drive responsibly and take their own initiative to be safe on the road. फुडल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. The Glitz India True Reflection of the Names comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors. Just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो.
आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसावा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. म्हापशां नुस्त्या मार्केटांत नुस्तें विक्रेत्या वतीन दिवपी आनी नुस्तें विक्रेते संघटनेच्या श्री बोडगेश्वर आपमजत गटान उपलब्ध केल्ल्यो खासा कापडी पोतयांचें लोकार्पण शुक्रारा सांजवेळार नगराध्यक्ष संदीप फळारी आनी पालिका प्रशासन खात्याचे संचालक एल्विस गोम्स हांच्या हस्तुकीं जालें. तशेंच 3 ऑगस्टा सावन प्लास्टीक पोतयो नुस्त्या मार्केटांत वापरपाक बंदी घालपाचो निर्णय घेतलो. म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. प्लास्टीक पोत्यांनी एकदम चड घाण करून पूण आतां हे तुमी यूज करून हे ज्यो पोती आयल्या म्हाका दिसता तितून म्हापशां नितळ उरतले आनी हें तुमी बरें काम केल्ल्या कारणान हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सरकाराच्यो येवजण्यो आनी वेगवेगळे प्रकल्प आतां नेटान सुरू आसा. त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्यो ज्यो स्किम्स आसता म्हाका सांगपाक खूब खोशी जाता की आमचे जे डायरेक्टर आसा ते एक घराणीचे एक डायनामीक ऑफिसर अशें आसा आनी खूब फावटी अशें जाता की खुबश्यो स्किम्स ज्यो आसता मेन प्रोजेक्ट्स आसता तितलेच फुडें वयता आनी खुबश्यो स्कीम भायलेलीच कागद कशे पडून उरता. फंड्स येतात ते वापरिनासतना परत वयता आनी कोणाक तेजी खबर पासून आसना. पण ह्या डायरेक्टरान जेन्नाच्यान तांच्यानी हो म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशनचो पदभार सांबाळ्ळा तेन्नाच्यान ताणें सगळ्यो स्कीम आनी खास करून जे तळागाळ्यांतल्या गरिबां खातीर किंवा लोकां खातीर कश्टकरी समाज आसा तेंच्या खातीर ज्यो स्किम्स आसा आमच्यो UPA म्हणून आसा अर्बन पॉवर्टी एलिव्हिएशन त्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स आनी तेचे फायदे लोकां कडेन पावोवपाचो तो तळमळीन प्रयत्न करता. ताका आमी सगळ्यांनी आमच्या जाता आमी ताका तेंको दिवपाक जाय. त्याचोच एक भाग म्हणून आनी एक पर्यावरण किंवा एनवायरनमेंट प्लास्टीक मुक्त जावचें म्हणून ही एक स्कीम आनी हो कार्यक्रम आज तुमच्या मार्फत म्हापशांत जो सुरू जाता. आमी सदांच पळयता की खंयचीय जेन्ना आमी अंमलबजावणी खंयची एक स्कीम किंवा खंयची योजना जेन्ना आमी स्टार्ट करपाक सुरू करपाक सोदता तेन्ना लोकांचो जो पर्यंत सहभाग आनी सहकार्य मेळना तेन्ना कितें करपाक शक्य जावचें ना. चालू आसा हें प्लास्टीक कशें आमी कंट्रोलान हाडपाचें आनी प्लास्टिकाचो उपयोग कसो करूंक शकतले. खुबसो उपयोग जाला. आतां ह्यो बाटल्यो बिटल्यो आतां ताचो परत उपयोग जाता. पूण ही जी पिशवी आसा बारीक पातळ पिशवी ताचेर अजून कांय सोल्युशन मेळोंक ना. चड करून लोक लासता पूण लासल्या उपरांत ताचो हेल्थाचेर परिणाम कितें जाता तो कोणाक खबर ना. परिणाम जाता लोकांक त्रास जाता पूण खूब दिसा उपरांत ते त्रास जाता पूण ते लोकांक समजना. म्हणटकीर सद्याक आमी एक हें करुया की प्लास्टीक यूज करचें न्हू
पूण फुडाराक मागीर कितें जर हातान आमच्या कितें तरी आयलें की मागीर आमी ते यूज करपाक प्रॉब्लेम आसचें ना अशें म्हाका दिसता. तर तात्पुरते तुमी मातशें बेर करचें. दुसरें म्हणटा तें संदीप बाबान सांगलां तशें न्यू मार्केट जें आतां ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत आयलां. भाजपा सरकार गांव चलो अभियानाच्या माध्यमांतल्यान कार्यकर्त्यांच्यो सूचना आयकतले अशें भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी सांगलां. आल्दोना मतदारसंघात आयोजित केल्ले गांव चलो अभियानाच्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार आमदार ग्लेन टिकलो आनी हेर मानेस्ते हाजीर आशिल्ले. आल्दोनच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. जनता पार्टीचे ग्राम चलो अभियान चालू आसा आणि ह्या अभियानाच्या माध्यमांतसून पार्टीचे प्रदेश स्तरावयले लिडर्स, आमदार, मंत्री हे गोंयभर भोंवतात. प्रत्येक बुथान वचून 2-2, 3-3 बुथांचे एकी कडेन बैठको घेवन संघटनात्मक स्थिती कशी आसा हाची माहिती घेतात. संघटनेन कितें प्रॉब्लेम्स आसात जाल्यार पळयतात. सरकारच्यो गेल्या 1.5 वर्साच्यो स्किमी जनते पर्यंत पावल्यो की ना हे पळयतात. आनी खंयच्या बाबतींत सरकार कमी पडटा, उणें पडटा हाच्या संदर्भांतल्यो मौलिक सूचना जनते कडल्यान घेतात. आमचे 40 मतदारसंघात अश्यो बैठको चालू आसात. फाटल्या म्हयन्याच्या 15 तारखेच्यान सुरू जाल्लो हो कार्यक्रम दररोज चालू आसता. 40 मतदारसंघांनी 40 ठिकाणी हे काम दररोज चालू आसता. येणाऱ्या 10 तारीख पर्यंत हे काम चलतलें आनी 10 तारखे उपरांत प्रदेश स्तराचेर सगळ्यांची निवेदनां जातली आणि एक कन्सॉलिडेटेड रिपोर्ट तयार जातलो. ज्या रिपोर्टांतसून पार्टीक खंय खंय लॅप्सीस आसात, त्रुटी खंय आसात संघटनेत, सरकारच्यो येवजण्यो ह्यो जनते भितर पॉप्युलर आसात की ना, आनी खंयच्या विशयांत खंयच्या क्षेत्रांत काम नवीन करणे गरज आसा, खंयचे समाजांतलो खंयचो घटक दुर्लक्षीत आसा, हे सगळेच माहिती मेळून कन्सॉलिडेट जावन फुडल्या 3.5 वर्षांत सरकार आनीक बरें इफेक्टीव, बरें प्रभावी जावचें. भारतीय जनता पार्टी आमचे गांव चलो अभियान आयज हांगा आमी बैठक घेतली आसा. एंड आमचे सगळे आयज आमचे बूथ अध्यक्ष, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष, सरचिटणीस, तशेंच आमचे सरपंच, पंच आयज सगळे आयज मोठे संख्येन आयिल्ले आसा. आनी अशेंच आमचे दुसरे बुथान चल्ले आसा. आनी काम एक्चुअली आमच्या पार्टीन एक बरी आमकां संदी दिल्ली आसा. कित्याक ह्या असले मिटिंगाक घेवपाक, बैठक घेवपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की आमचें इंटरेक्शन जावपाक. आयज आमचे बूथ कितें ग्रिव्हन्सीस आसा, कितें डिफिकल्टीज आसता ते आमी सोल्युशन मागीर फुडें काडूंक शकता. एंड अशेंच आमी फुडाराक आमचें आतां लोकसभा इलेक्शन आनी लागीं आसा आनी 8-10 म्हयन्यांनी लागीं आसा. हें आमकां खूबशें बरें जातलें आनी आमकां खूबशी म्हायती मेळटा की आयज आमच्या मतदारसंघान आयज चल्ला तशेंच म्हाका तांच्यांनी जबाबदारी दुसऱ्या मतदारसंघान दिल्ली आसा. काणकोणचे आमदार आणि खेळा मंत्री रमेश तवडकर लोकांक विश्वासात घेनासतना आपणाक जाय ते निर्णय घेता. गायतोंडे मैदानाचेर मिनी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स उबारपाचो निर्णय तांणी स्वता घेतला असो आरोप काणकोणचे आदले आमदार विजय पै खोत हांणी केला. हे विशीं मंत्री रमेश तवडकर हांकां विचारलें तेन्ना लोकांनी हो प्रकल्प समजून घेवचो अशें तांणी सांगलें. काणकोणच्यान बबेश बोरकाराचो रिपोर्ट. तो मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो काणकोणाक करपाक पळयता हांगचो मंत्री, तो मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स काणकोणाक करप ही बरी गजाल आनी तो काणकोणाक करपाकच जाय. पूण ज्या जाग्यार तो करपाक पळयता, ज्या गायतोंडे मैदानाचेर तो करपाक पळयता तें रॉंग आसा. कित्याक गायतोंडे मैदान आतां तुमकां सांगपाक म्हणजे काणकोण म्युनिसिपालिटी जी आमची एरिया आसा, मेन मार्केट एरिया आहा, थंय ओपन स्पेस खंय आसा आमचे कडेन. हाजे पयलीं जायत्या जाग्याचेर जायत्यो घोशणा केल्या, पूण तितल्यो जाल्या घोशणा करप न्ही. हें जेन्ना जर तर गांवचो डेव्हलपमेंट किंवा गांवचो जर तर विकास करपा आसा खरोखर जाल्यार लोकां आपोवन गांवचे विचारपा जाय, हें जावपा जाय काय म्हणून. तागे स्वताक बर्थडे आहा आनी बर्थडे दिसा तो फावंडेशन स्टोन घालपाक उठलो तेन्ना आज थंय खोदकाम चालू आहा, काल खोदकाम चालू आहा आनी काल कळ्ळें आमकां. हें जर तर सोडोवपा जालें जाल्यार हो प्रश्नच निर्माण जायनाशिल्लो. पण लोकां हिता खातीर चलयिल्लें राज्य जर आसा जाल्यार लोकांक विश्वासान घेवन हें करपा जाय. हांवें मंत्री आसा आपूण आनी आपूण जाय तें करतलो हें म्हाका मान्य ना.
आणि हे सामकी चूक आसा आणि जर ते कन्स्ट्रक्शन जर जालें जाल्यार येणाऱ्या काळात त्या कन्स्ट्रक्शनाचो परिणाम कितें जाता हे तुमकां पळोवपाक मेळटलें. की विजय पैकत एक म्हज्यानी पयलीं आमदार आशिल्लो, सिनियर आमदार आसा, त्यामुळे ताकाय एक काणकोणच्या विकासा संदर्भाची चिंता आसा. तर सगळ्यांनी जर अशा तरेन जर सूचना करून जर व्यवस्थित मार्गदर्शन करून जर विकास केलो जर जायत की काणकोणकार अनेक वर्सां जे विकासाची अपेक्षा करतले ती अपेक्षा आज जे आमचे सरकार, ते भक्कम सरकार या सरकारच्या माध्यमातून करपाक शकतले. कित्याक म्हजी इतलीच विनवणी आसा की फुडें अनेक प्रकल्प येतले, केवळ इंडोरच न्ही. त्यामुळे तो प्रोजेक्ट कितें आसा तो समजून घेवचो आणि त्यामुळे लोकांचे त्या प्रकारे लोकांचे कितें वायट जावपाक शकता, मग कितें बरें जावपाक शकता, हे जर सगळे गोष्टी जर समजून घेतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता अशे तरेचे अनेक प्रकल्प आमकां फुडें व्हरपाक मदत जातली. पूण स्पेस उरतले, कारण हायवे सगळ्यान सेटबॅक आसा की ताच्या कडेन ओपन स्पेस उरतली. त्या भितरलो इंडोर्स आसा की फाटल्यान जी लँड आसा ती लँड आमकां लँड एक्विजिशन करून ह्या प्रकल्पाक घेतलेले आसा. की त्याच बरोबर म्हाका दिसता की भितरले जो इंडोर्स आसा सादारणशे 1,500-2,000 लोकांची कॅपॅसिटी आशिल्लो, म्हणजे गॅलरी आनी सकयलें, तो मल्टीपर्पज आसा की त्यामुळे स्पोर्ट्सा खातीर मेळटलो आनी बाकीच्या एक्टिविटी खातीर मेळटलो, ओपन एक्टिविटी मेळटलो. की त्यामुळे कोणेच तसो धरचो न्ही. की म्हाका दिसता की अनेक जाण जर समजून घेतलो आसा, ज्या कोणी जर समजून घेतलो नासता जर जायत न्ही की तो इंडोरचो प्रकल्प आसा तो समजून घेवचो आनी तातूंतल्यान समजा कांय दोश आसा जर जायत न्ही ताजेर चर्चा करून आमी फुडें वचूं येता. खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं पळयात आनीक एक फावट कांय मुखेल खबरो. सरकार पंचायत आनी ग्रामसभा हांकां समान अधिकार दिवपाचो यत्न करतले, भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार. मायनिंग विशयाचेर केंद्र आनी राज्य सरकार गोंयचे जनतेची करता फकाणां, क्रिस्टोफर फॉन्सेकाचो आरोप. 29 ऑगस्टाक पणजे शारांत काडटले विराट मोर्चा. आनी सी स्कॅन प्रकल्प नार्वे गांवांत जावचो न्हय, नार्वेच्या लोकांची मागणी. आयचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.